बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा समोर आणि पवित्र आत्म्याचे कोळ तुमचे सोबे आसो. जेजू ख्रिस्ताय म्हज्या मोगाळ भावा भयणीनो, आयच्या वांजेलांत जेजू ख्रिस्त आमकां दोन गरजेच्यो संगती सांगता. जे कितें आमी आयकलां तें आमी उलयता, जे कितें आमी पळयता ताका आमी साक्ष दिता. आतां आमी कालें आयकता, कालें आयकता आमी. आवाज ना, कालें आयकता आमी. हा कुसाचो सांजो म्हणटा, जर दोग व्यक्ती आनी विशयांत उलोवन आसल्यार ते तुका आयकल्यार तूं थंय रावं नाका, सीद आसल तेच राव म्हणटा. आमी आयकाचे देवाचें उतर न्ही गे, तेंच आमी उलयचे. आमी कितें पळयता, खाल्या पळयता, कांयच नाही. हां, आमी सदांच पळयचे देवाची महिमा आमच्या जिवितांत. देव हर एका संगतेन आपणाची महिमा आमच्या जिवितांत उगडापे करता आनी हें व्हड अजाप आमच्या जिवितांत जावन आसा. आमी जें कितें आयकूंक नाका आमी उलोवंक शकना. आमी पळोवचे महिमा ती आमी पळयनातल्यार देवाची वळखी आमकां मेळना. इस्टर कांय आमचे संभ्रम जायचे तर तीन संगती गरजेच्यो. बदलावान व्यक्तीतय, बदलावान संबंधांतय, बदलावान आमच्या व्यक्तित्वांतय. तेंच इस्टर. ते नांदर आमी कितें आयकता उलोवंक शकना, कितें पळयता ताका साक्ष दिवंक वचना. तो अणभव नातल्या कशें जावचें न्ही गे. आयचे लितूजी आमकां आपयता. आतां आमी जोडया, दोळे आमी धांपया. सर्वेस्पराचो आशिर्वाद आमी मागया आनी आमचें उणेंपण ताचे मुखार आमी दवरया. आमचे उणेंपण वळखून घेवन सांगाता आमी मागया. हांव पातकी सबुदिदा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव हांव सरून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सरून वायटा धरून आनी बरें सांडून हांवें जायतीं पातकां गेल्या. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून बगेर संस्कार मरी सगळ्या आदोतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करान प्रार्थना मागता. सर्वबुदिदा देव आमची काकलत करो आनी आमची पातकां मोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. Krista
सर पदवीदार देवा, आमच्या पुनर्जीवन जाल्ल्या समयाची महिमेवंत सकत परगट आमकां करपा दी. ताचो पवित्र आत्मो घेवन ताच्या जिवितांत आतां आमकां वांटो मेळ्ळा. तेंच महिमेवंत जिवीत एक दीस आमचें जायशें कर. आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणा जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. धर्मदूताच्या कृत्य पुस्तकांतले वाचप. भावार्थ्यानो, तो मेळ एक काळज असो आनी एक मन असो जालो. ताचे मदें कोणूच खंयची एक वस्तू आपणाची म्हूण लेखिनातलो, कित्याक सर वस्तू ती एकामेकां वांटून घेतली. धर्मदूत व्हडा सामर्थ्येन जेजू क्रिस्ताच्या जिवंतपणाक साक्ष दिवन आसले आनी लोक तांकां वर्त्या मनान लेखतलो. तांचे मदें गज्जेवंत म्हणलो कोणीच नातलो. भुंयबाट आनी गरदर आसलेली आपल्याचें पुरो विकून मेळिल्लो दुडू हाडून धर्मदूताच्या पांयां सरसीन दवरतली आनी धर्मदूत हर एकल्यांक ताचे गरजे देखीत ते वांटतले. अशें जुजे नांवाचो सिप्र गांवचो एकलो लेवीत आसलो आनी ताका बार्नाबास म्हणजे बुजवण दितलो म्हूण धर्मदूतांनी आनी एक नांव दिल्लें. आनी आपलें शेत विकलें आनी मेळिल्लो दुडू हाडून धर्मदूताच्या पांयां तळा दवरलो. देवाचें उतार हें. देवाचें व्हड उपकार. सर्वेस्पर राजा महिमेन तो नेसला. सर्वेस्पर राजा महिमेन तो नेसला. सर्वेस्पर राजा महिमेन तो नेसला. पदवेची आंगवस्त्रां तो नेसला. अधिकाराचो फाटो ताणें पेंकटाक बांदला. सर्वेस्पर राजा महिमेन तो नेसला. पृथ्वी तुवें तीर केल्याय ती बिलकुल हलची ना. आरंभातां तुजें सिंहासन. सर्वेस्पर राजा महिमेन तो नेसला. तुझे उतार सर्वेस्परा केदींच हालना बदलना. संसार सरसर तुझ्या घरांत फांगतेली जी पवित्राय. सर्वेस्पर राजा महिमेन तो नेसला. मनशा पुताक ऊंच उबारूंक जाय अशें तांकां सतमंतल्यांक हर एकल्याक सस्ती जिणी मेळच्याक. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो. तुमच्याय सवय आसो. जुवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. जेजून निकोदेमा लागीं म्हळें, तुमी परतून जल्माचे म्हूण हांवें सांगलें म्हणून अजाप पावा नाका. वारें आपणाक खुशी आसा थंय वळटा, ताचो आवाज तुका आयकता. तरी पूण तें खंय धांवन येता आनी खंय सरवता तें तूं नेणाय. पवित्र आत्म्या वरवीं जल्मलेल्या हर एकल्याकय अशेंच घडता. निकोदेमान विचारलें, हें सगळें अशें जावचें म्हळ्यार कशें? जेजून ताका जाप दिली, इस्रायेलांत एक शिकोंदार तूं, तरी ह्यो संगती तूं नेणाय मू. सतत हांव तुका सांगता, जें कितें आमी जाणा आसा तें आमी उलयता आनी जें कितें आमी पळयलां ताच्या विशयांत आमी साक्ष दिता. तरी पूण आमी दिता ती साक्ष स्विकार करूंक मात्र तुमी तयार नात. संवसारी संगती विशयांत हांव उलयतना तुमी म्हाका सत मानिनात, तर सर्गींच्या संगती विशयांत हांव सांगीन जाल्यार कशें तुमी म्हाका सत मानतल्यात? सर्गींत हांव न्हू देंवून आयलो मनशा शिवाय हेर कोणी सर्गी चडोवन गेल्लो ना. जशें मोइजेन अरण्यांत सर्पाक उबारलो, तशें
मनशा पुताक उंच उबारूंक जाय तवळ ताका सत म्हणटल्या अरियेकल्यांक सासणीक जिवीत लाभतले. देवाचें उतर हे वखणी तुका तुका क्रिस्ता. क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावा भयणीनो, आयच्या वचपाचें थोडो नियाळ आमी करया. जायत्या तेंपांत हांवें एक चिंतलें, एक चिंता भशेन आसा. आज आमकां क्रिस्तांवांक रिइवँजलायजेशन करची गरज आयल्या म्हणून बगता. आमकां येदळूच इवँजलायजेशन जालां म्हळ्यार आमकां भावार्थ मेळ्ळा. हो भावार्थ परत आमकां दिवचें म्हणल्यार बरी बगता म्हाका. म्हणजे आदी म्हाका खंय दोन भायले याजनीक युरोपांतन गी, इटलींतन गी, या खंयच्या गांवांतन हांगा येवन आमकां भावार्थ कितें म्हूण शिकोवन दिलो. जेजू कितें, देव कितें, भावार्थान आमी कशें जियेचें म्हणल्या विशयान आमकां शिकोवन दिवन आज सगळ्या आमच्या भारतांत जावं या मंगळूर क्रिस्ती समुदायांत आमकां भावार्थ आसा. या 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 ह्या समाजांत आमकां भावार्थ आसा. पूण हो भावार्थ कसो आसा गी म्हणलें सवाल. भावार्थ कसो आसा गी म्हणलें सवाल. हो भावार्थ तसोच आसा गी, भावार्थ थंय आसा गी, हो भावार्थ हो थंय आसा गी, हो भावार्थ वाडला गी. सो म्हज्या मतीक झळकल्या प्रमाणे आज हो भावार्थ परत आमी शिकयचें म्हणल्यार बरी बगता. कशें आमी भुरग्याक बावतिस्म दिता आनी ताका म्हणटा घेयात क्रिस्ताक आनी क्रिस्ता भशेन तूं जा म्हणटा. तशें अरियेकल्यांक आमी आज क्रिस्तांवांक आमी परत सांगितचें की दर तूं बावतिस्म परत तूं क्रिस्त जागी म्हणून. आयच्या वांजेलाचें पयलें उतर तुमी पळया कितें आसा. तुमी परत्यान जल्माचें. कितें आमी जल्म ना गी, आमी जल्म ना गी, आमी जल्मल्या पूण कशें आमी आसा सवाल. परत्यान जल्माचें म्हळ्यार कितें. हाका जावप आयचें पयलें वचप दिता. भावार्थ्यांचो मेळ एका काळजाचो आनी एका मनाचो. जर जेजू पुना जिवान जाला म्हळ्यार साक्ष हें. जेजू पुना जिवान जाला म्हळ्यार साक्षत हें उतर. भावार्थ्यांचो मेळ. कोण भावार्थी. भावार्थी कोण. क्रिस्त थंय अखंड भावार्थान जियेता आनी तांचें काळीज तांची मनां एक जावन आसात. हांवें सांगचें समजता गी. तांचें काळज आनी मनां एक. आतां कोणाचें काळीज आनी कोणाचें मन एक. तांचें काळीज क्रिस्ता सारकें ताच्या मना सारकें आनी तांचें मन आनी काळजां क्रिस्ताच्या मनाक स्पंदन जाता आसतना हेरांचीं काळजां आनी हेरांचीं मनांय एकच जातात. म्हणजे जो कोण क्रिस्ताक पाती येता ताचें काळीज ताचें मन एकच. जशें क्रिस्ताचें काळीज क्रिस्ताचें मन एकच. हें इस्टर. दीस इज इस्टर. हें पास्क फेस्त. ताकाच दुसरें उतर तें पळया गी. तांचे मदें कोणूच खंयच्याय एका वस्तूची आपणाची म्हूण लेखिनातलो. पूण आपणाची म्हूण कितें लेखतलो तर. जर वस्तू आपणाचें म्हूण लेखिनासलो कितें आपणाचें म्हूण लेखतलो. कितें आपणाचो भाव आनी भयण आपणाची म्हूण लेखतले. ही दुसरी साक्ष पास्का फेस्ताचें जेजू पुना जिवान जाला म्हळ्यार साक्ष. एका मनाची एका काळजाची तुमी जाल्या तर या हांव जालां तर आमी जाल्या तर साक्ष जेजू पुना जिवान जाला म्हणून. आनी दुसरी साक्ष न्ही वस्तूक ते आपणाचे म्हूण लेखतले. अन्नेकलो मनीस या अन्नेकलो चलो या चली अन्नेकलो पुरुश या स्त्री आपणाचो म्हूण ती घेतली. ताकाच तांचे मदें संवसारी संगतीन फरक नातले.
ते तांकां ते गणनेस करिनातले तांकां मौन आसलें की भावार्थान आमी गट आसा की ना म्हणलें तांचे सवाल जावन आसा ताकाच आमी परतून जल्माचे आज वी रिक्वायर टू हॅव अ री-इव्हँजलायझेशन जे कितें आमी आयकलां आमी उलयता जे कितें पळयलां आमी साक्ष दिता आनी आयच्या वाचपान म्हणटा तांकां पळोवन हर एक लोक मोरया दितलो तांकां पळोवन हर एक लोक मोरया दितलो म्हज्या मोगाळिश्टानो आज जेजू क्रिस्त आयची वाचपां आमकां परत आपयता आमचें जिवीत परत क्रिस्ता थंय गुंडायेन आमी जिवोवच्याक आनी तो पुनः जिवंतपणाचो अणभव संतोश आमी भोगच्याक आनी हो अणभव आमकां एका काळजाची एका मोनाची कन म्हज्या भावा थंय पेल्या थंय आपणाचो म्हूण स्विकार करूंक आमकां आदार जातले आनी आमी सगळीं एक परजा जावन त्या बसयल्या गांवाक वेतल्या आनी त्या संतोशान जियेतल्या ती कृपा आमी मागून घेवया तो निर्धार आमी घेवया आमेन. आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक म्हणटा तसलें जावं म्हणून मागात आमच्या नक्या बोय सभाच्या दावा सर्वेस्वर मानून घे. सर्वेस्वरा आमच्या बापा हे पास्क परबेच्या संभ्रमणे वरवीं आमची काळजां सदांच संतोष भरीत आसूं आमचे कधी मेल्ल्या आनी पुनः जिवन जाल्या जेजूचो हो पास्कोचो यज्ञ तुका दिसान दीस भेटोवन आमच्या असक्त सैमान नव्या जिविताचें व्हड वाडत वचूं आनी ह्या भाशेन सस्नाच्या संतोशाक आमी फावो हें आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्वर तुमचे सवय आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्वर आमच्या देवाक दिन वाचुया. सर्वेस्परा पवित्र बाबा सर्व काळी आमी तुका वाकोनो फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अधिक करून ह्या उत्तम काळार तुज्या महिमेची किर्ती आनी वाखणी वर्त्या दाबाच्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पास्कांची बली सस्नाच्या जिविताक जल्मलेली उजवाडाची भुरगीं ताणें आमकां केली आनी भावार्थ्यांक उगडलीं दारां सर्गींची आमा पातक्यांक ताच्या मोरनांतले सोडवून फावो जाता आनी ताच्या पुनः जिवंतपणान सगल्यांक नवें जिवीत उब जाता देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासा सगलो संसार आनी सर्गींचे चड दळबार निरंतरी गायतात तुझे मुखार. पवित्र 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 संसार तुला तुझ्या पावान उन सर्गी तुका जय जय
सर्वेस्पराचे नावी येता ताकाचे उंसर्गी तुका जेची. बापा खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून इदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कश्ट मरान सोसूंक वयच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच बरी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची कास नव्याने सस्नी कराराचें हें रगत पदकांचे बॉक्सांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबा तसो गुट परगटुया. सुम्याची तुझे मरण आमी समरंता तुझे पुनर्जीवन परगटा तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आमी हत्रिका. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनः जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडोवण्याची खास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवं आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेले आम्हा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या पृथ्वीचे विस्तारलेले तुझ्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बाप्पा, पीटर पॉल आमच्या गोवळी बाप्पा आनी सगळ्या याजकीय वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्ल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीचे कोत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टकातीन मेल्ल्या समेस्तान तुजें फजोडीत म्हाका मोठ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून मागता. ओंकार मरिये देवाचे माये संगाती, भगिवन जुजे तिजो पती, भगिवन धर्मदत्त आनी सरकाळी तुका मानवाल्यान सगळ्या भक्तां बरोबर ससनाच्या सुखात आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमीन. आमच्या सोडोंदराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयले मागणे आमी भक्तीपणी मागया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येव, तुजी खुशी सदां जाता संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो घरात आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकेल्या बक्षिता
तशी आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताचें बरोवशान अतिरेकतेले आमकां तुज्या उदार काकुलतीन सर पदकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दिवन एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांच काल तुमचे सवय आसो. एकामेका शांती दियात. देवाची शिळये संसाराची पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळये संसाराची पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळये संसाराची पाप करतले आमकां शांती दी. पळया ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. शेळीच्या जेवणाक आपोवणे मेळ्ळी आमी समेस्त सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे वतेडीचे म्हाका भोवना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर्व वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू तुजे तावन केदिकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. सोम्या तुझ्या अत्रेगान हांव आलेवन आसा धन्या तुका सेवच्या. प्रार्थुया. सर्वेस्वरा आमच्या बाबा आमचे सोडवण संभ्रमून आमी तुका गोवा सवंडो आनी दाकांचो सोरो भेटयल्यान
आनी तुवें परतून आमकां तिस्स देनी बदलून पुन्हा जिवन जाल्ले जेजूची कूड आनी रगत दिलाय. ह्या भोव अमोलीक देण्या घेण्या वरवीं ह्या जिविताच्या गरजांक तुजो आदार आमकां दी आनी ससनाच्या जिविताच्या संतोशाक आमकां शाबीत पावय. हे आमचे मागणे आयकून घे तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा आपलो आशिर्वाद तुमचेर वतूं वचून या. क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे तुमकां समेस्तांक बरो दीस मागता. एकांगी सिंगल लाईफ एक सुरें जिवीत हे बरें वा पाड हो विशय एप्रिल अंक्यांत तुमचे मुखार वाचूंक तयार रावा.